सगळ्यांक आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांक आमच्या वास्कोच्या सगळ्यांक होळीची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि वार्षिक प्रमाणे की आमचे सगळे जाण मेळून जी होळी हांगा साजरो करता आनी कितलीशीं वर्सां जालीं आमी भुरगेपणानसून पळयता आमी जेन्ना धाकटे बसता ताका एक इतिहास आसा जी आमची होळी हांगासून स्टार्ट जाल्ली दामोदर देवळाक नाल्ल दवरून त्या प्रमाणे आयज वार्षिक पद्दतीन तो नाल्ल दवरलेलो आसा आनी तुमची सगळी कमिटी जी आसा आमची हिंदू समाजाची आमी शिगमो उत्सव समितीचे हे सगळ्यांनी मेळून होळी जी साजर करता ती वार्षिक प्रमाणे केल्लेली आसा सगळ्यांक होळीची शुभेच्छा दितात सगळ्यांक होळी बरी भशेन जावं आनी सेफ होळी सगळ्यांनी दवरची आनी त्याच प्रमाणे आमच्या जे हिंदू धर्मा प्रमाणे जे होळीक आमी जो आयज सगळे आख्खे देशभर तशेंच गोंयांत सगळे कडेन साजरो करीत आसा तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता सगळ्या गोंयकारांक होळीची हार्दिक शुभेच्छा आणि आयज वास्कोची एक पारंपारीक होळी म्हणजे देवाक आमी श्रीफळ दवरून होळयेची मिरवणूक काडटा हांगासून पूर्ण वास्को भोंवता आनी सगळे लोक हांगा सहभाग जाता आमचे सगळे हिंदू भाव भयणी आनी हीच खरी वास्कोची होळी अशेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता बरे भशेन होळी खेळया कोणाक त्रास दिसतना आनी बरे भशेन घरा वचया देव बरें करूं। मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती अंदू वर्सा शिगमोत्सव जो आसा हो व्हडा उमेदीन साजरे करपाचें थरयल्लें आसा। आचारसंहिता जरी लागू आसली तरी सुद्दां आमचो जो हो जो शिगमो आसा पारंपारीक शिगमो आसा हेका आमी खंयच अंदू खंड पडपाक दिवना। सगळ्यान पयलीं म्हणटा तें तुमकां हांव एक याद करून दिता की सबंद गोंयांत वास्कोन सगळ्यान पयलीं हो फ्लोट जो सुरू जाल्लो तेन्ना सरकारी मान्यता सुद्दां नासली। सगळ्यान पयलीं जो फ्लोट आनी कार्निवाल जे आसा आनी शिगमोत्सव हे जॉयंटली सेलेब्रेट करताले। आतां राज्य मान्यता मेळटकच हे सेपरेट जावपाक लागले पण फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं आमच्या वास्को शहरांत हो शिगमोत्सव जाता आनी आमचें खास आकर्शण म्हणटा तें हो आमचो जो रंगपंचमीचो कार्यक्रम आसा हो दर वर्सा जाता। ताका आचारसंहिता बी आमी तशें कांय घेवन बसना कारण हो आमचो वास्कोकारांचो शिगमो जावन आसा आनी दर वर्सा आमी आमचे ग्रामदैवत जे आसा दामोदर देवाक आमी गुलाल अर्पण करून आमच्या ह्या शिगमोत्सवाक सुरू जाता। अंदू वर्सा तशें सुरू जाल्लेलें आसा। तेच्या नंतर आमचे जे अंदू वर्साचे जे कार्यक्रम आसा 29 तारखेच्यान सुरू जातले ते 3 तारीख पर्यंत आसतले। हे कार्यक्रम सुद्दां थारल्या प्रमाणेच जातले आनी आमी वेगवेगळे कमिटी काडलेली आसा ते कमिटी प्रमाणे हे कार्यक्रम जातले। ऑर्केस्ट्रा आसा नाटकां आसा भुरग्यां खातीर कार्यक्रम आसा हे सगळे जे कार्यक्रम आसा हे जातले आनी अंदू जे आसा सरकारान कमिटी चीफ ऑफिसर जो आमचो आसा दिपेश त्रियोळकर हेच्या फुडारपणा खाला जी समिती निवडलेली आसा ती समिती आनी मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती हे जॉयंटली मेळून अंदू वर्सा आमी शिगमो व्हडा दबाज्यान करपाचें थारायल्लें आसा। ह्याय वर्सा वास्कोचे नागरीक एक मतान एक दिलान एकत्रीत राहून एक गुलाल उत्सव साजरो करतात। ह्या गुलाल उत्सवाच्या शुभेच्छा सगळ्या नागरिकांक आणि वास्कोच्या परिवारात रावपी सगळ्या लोकांक शुभेच्छा दिता आणि मुरगांव नागरीक शिगमोत्सवाच्या वतीन सगळ्यांनी अशाच पद्धतीन प्रत्येक वर्सा एकठांय येऊन एकत्रित राहून एक दिलान एक मनान आणि सगळ्यांच्या अंतर्गत मतभेद दूर विसरून हे एकठांय येऊन होळी उत्सव साजरो करपाक जाय आणि जेणेकरून सगळ्यां मदीं एक बऱ्या पद्धतीचे वातावरण हे होळी उत्सवा उपरांत जावपाक जाय अशा पद्धतीची एक प्रकारच्या मागणी सगळ्यांकडे मागता आणि सगळ्यांनी एकत्रित राहून हो गुलाल उत्सव साजरो करता। होळीचे शुभेच्छा आयज आमी देवाक दामबाबाक श्रीफळ दवरून शिगम्याची सुरवात जाल्या। हो आमचो आयज मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती आयच्यान हो आमचो कार्यक्रम सुरवात जाता आनी 29 तारीख ते 3 तारीख पर्यंत विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम जातले। त्या कार्यक्रमाक हांव सगळ्या वास्कोकारांक मुरगांव तालुका लोकांक सगळे विनंती करता ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी आवर्जून उपस्थित रावचें। हे प्रत्येक होळी हो प्रत्येकाक हेच्या फाटल्यान हिस्ट्री आसता इतिहास आसा। एक राजा त्या राजा खूब मस्ती करतालो आनी देव देवतांचेर सुद्दां अत्याचार करतालो आनी तेजो चेडो जो आसलो तो विष्णूचो भक्त आसलो आनी हो चेडो तेजो प्रल्हाद आनी तेजे अशी मस्ती करतालो की आपल्या चेड्याक सुद्दां एक मारपाक तेणें प्रयत्न केलो आनी तेजी भयण आसली त्या भयणीक देवान हे दिल्ले आशिर्वाद दिल्लो ती अग्नीन सुद्दां गेल्या उपरांत ती जळची ना असो ताका आशिर्वाद हाडलो तेन्ना तो आपल्या चेड्याक प्रल्हादाक कसो तरी मारपाक जाय हो ताजो विचार कित्याक तो विष्णूचो भक्त आसलो म्हणून आनी तेन्ना तो अग्नीन त्या दोगांकूय बसयता आनी प्रल्हादूय तेज्या वांगडा वयता आनी अग्नीन जेन्ना बसता तेन्ना प्रल्हाद जो आसा तो
तो विष्णूचो भक्त असल्या कारणान तो आपली तपश्चर्या करीत आसता विष्णूची, आणि तपश्चर्या करीत आसतना त्या प्रल्हादाक कांय जायना, आणि तेजी ती आते आसता त्या आत्याक सांगलेलें आसता तूं जर तुका जो वर दिला तूं जळचें ना, पूण तेजो दुरुपयोग करनाका, आणि तो दुरुपयोग करता म्हणून तेजो भस्म जाता. त्या दिसाच्यान संपूर्ण देशवाना कळटा, त्या दिसा आमी होलीचें दहन म्हणटा, आणि दुसऱ्या दिसा गुलाल उत्सव साजरो करता. हो त्यामुळे करता असो आमचो इतिहास.